तशेंच हे कोणाचे हिंगाची जमीन तेंच्या नांवार आसली ती कोण दुसरो येवन कोण हें करूं शकता तशीच खाली खाता तो तेका खावंक मेळची हेंकां खावंक मेळची तेणी कोण आडो येत न्ही तेका तें सबंद फाटीं दवर तेका आनी हेंची वर्सान वर्स हे कितें उत्पन्न करून खाता ते म्हणजे आयज तेंकां ते तो आडो येता तेन्ना ही तेका हें तेंकां बुद्द तुवें शिकयची कोण करता ही करीत रावपाचें आनी तो येता सारकें जाल्यार तेका तूं मोदी खंय वाड्याक रावन बडी मारची तेका थेट न्हिदून कडेक व्हरून कित्याक हे बाबतींत तुवें केलें सारकें जायत जाल्यार आयज ते ह्यासाठी तुजे पांया कडेन मागों येयल्या कित्याक आमची बाबा आमकां जमीन दी आमी काय मागों ना गोवोरमेंटान ताका दी उत्पन्न करून पोट तेचे पोट भरता दी आनी आयज तांकां मागीर ते फाटीं मातशें तेंचें नांव रोखडीच तुमी सर्वेचेर घातना जाल्यार आयज तांकां ती जमीन खावंक मेळपा नाशिल्ली हें तें चुकल्या ती आयज तेंचें तें परत हें करून तेंचें तुवें हें करून मातशें तेंचे फुडाकार घेवचो आनी तेंची जमीन आमकां तेंकां मेळची अशें करून दी तांकां आनी हें बरें करून तुका आमी हे ते अमृताचे फॉल्ट फोडटा आनी आतां हे सगळे येयल्यात न्ही अशेंच करून तुजे पांया कडेन येतले तें जालें केलें जाल्यार मागों येतले ते आनी तांकां सांबाळ बरें करून खंयी रातचे खंयी भोवले केले सारकें जाल्यार तांकां मदीं कोणी आडो येयलो मदीं तूं पाव ताका आनी दोगांकय सेपरेट दवरले अशें करून तुवें तेंकां सगळें सांबाळचें गांवांत भुरग्यां बाळां सगळें बरें करून सांबाळचो आनी येतना भितर तुका ते हांगा कितें दवरता वयता देवा आमकां पावर अशें म्हणून पांय पडटा तुका ते आनी अशें करून तूं हें करता पडटा सांगपाचें कंटिन्यू करते बंद करू तुझ्या सांग मग कित्याक आमी रान दिसता देवा लंगडेश्वरा त्या बेतोडेच्या आनी आमच्या कसमशेकाराच्या करुणाकरा आयज देवा तुज्या चरणा कडेन आयज आमी परत एकदां घराणें घालपाक गेल्ले आसा देवा जाणता करता करविता सगळें तुमीच आसा आनी तुमकां खबर आसा की आमी कित्याक हांगा येयल्ले आसा ते तरी देवा एक आमचें सांगपाचें काम कर्तव्य अशें म्हणून आमी देवा तुमच्या चरणा कडेन येयल्ले आसा देवा फाटल्या शेनवाराक एक प्रेस घेवन आमी एक सुशांत विष्णू गांवकर आनी प्रशांत विष्णू गांवकर हेंच्यांनी कशे पद्दतीन आमची जमनीची अफरातफर केल्या हे आमी एक सांगपाचो प्रयत्न केलो आनी ते पेपराच्या मार्फत आमी देवा राखणदारा सांगपाचो प्रयत्न केल्लो पूण आयज खंय ना खंय तरी ते आमकां खोटें साबीत करपाचो प्रयत्न करतात देवा तुमकां खबर आसा की सत्याचेर कितें खरें आसा आनी कितें फोट आसा तें आयज देवा आमी फक्त इतलेंच खातीर तुमच्या पांया कडेन येयल्ले आसा की सत्य जें आसा तें सत्य तुवें उघड करचें आनी सत्याचो तुवें म्हणजे सत्याचे वटेन तुवें न्याय करचो इतलें आमी तुमच्या चरणा कडेन देवा मागपाक येयल्ले आसा आमचे पुर्वज आमकां सांगताले की तेद्या वेळार आमचे थंय वाट नाशिल्ली रस्तो म्हणजे वाट येवपाक मेळनाशिल्लें उदक नाशिल्लें लायट नाशिल्लें आनी तेद्या वेळार जेद्या वेळार आमच्या गांवाचेर संकट येतालें तेन्ना खंय ते तुमकां उलो मारताले आनी तें संकट खंय ना खंय तरी पयस जातालें चड पयस नाका देवा राखणदारा 2 म्हयने फाटींच्या त्या वेळार IIT प्रकल्पा लागून आमी तुमच्या चरणा कडेन येयले आनी मनांच्यान जेन्ना आमी तुमकां उलो केलो तेन्ना अवघ्या 48 वरां भितर तुमी हो प्रकल्प रद्द करपाची म्हणजे सरकारा कडल्यान सरकारान तो रद्द केलो असो जाहीर केलो तीच आशा अपेक्षा घेवन आयज आमी तुमच्या चरणा कडेन देवा राखणदारा परत येयल्ले आसा हो प्रशांत आनी सुशांत देवा राखणदारा जर आमच्या मदीं जर फूट घालपाचो प्रयत्न करता जाल्यार देवा राखणदारा तुमी ताका पळोवन घेवचो आनी आमी आयज अशें मागता तुमचे कडेन की हे दोगांय आमचे कसमशे इथं येवचे न्हू कित्याक ते येवन फक्त आमच्या थंय फूट घालपाचो प्रयत्न करता आनी अशें खंयच भविश्यान जावचें न्हू ताका लागून जर ते येता जाल्यार देवा राखणदारा तुमी तांकां पळोवन घेवचें आनी देवा राखणदाराक आमी आयज हांगा येयल्या परत सांगता की तुमच्या चरणा कडेन आमी इतलेच खातीर येयल्या की तुमी सत्याचे वटेन रावचे आनी जर आमी सत्य आसा जाल्यार आमी जें कितें करता तें सत्य आसा आमच्या जमनीची जर तेणी खरेंच अफरातफर केल्ली आसा जाल्यार देवा राखणदारा आमकां तुमी आमचे वटेन रावचे आनी आमकां न्याय दिवचो आनी जर आमी सत्यान आसा आमी जर खरे मार्गार ना जाल्यार आमकां आमचे वटेन तुवें न्याय करचो न्हू जें खरें आसा तें देवा तुमी खरें आसा तेंच लोकां कडेन हाडून दिवचें आनी हितूंतल्यान आमकां देवा राखणदारा जशी तेणी आमची जमीन जी तेणी घेतलेली आसा ती जमीन कशे पद्दतीन आमकां मेळटली हितूंतल्यान देवा राखणदारा तुमी आमकां मार्ग दाखयतले आनी देवा राखणदारा तुमी तळ्याचो लंगड्याचो आनी घुमराचो तिगांनी
देवा राखणदारा कसोंबेच्या लोकांक आयज पर्यंत सारवार केल्ली आसा आनी तेच प्रमाणे हेचे फुडें तुमी आमकां तुमचे आशिर्वाद आमचेर तुमी दवरतले अशी देवा आमी आशा दवरता आनी परत एकदा आमकां तुमी न्याय दिवचो अशें देवा तुमच्या राखणदारा कडेन आमी मागता आनी जर आमच्या मना सारकें जालें जाल्यार देवा राखणदारा खंय ना खंय तरी नोट किंवा काम आमी दिवपाचो तुमकां प्रयत्न करतले आमी तुमकां दितले तशेंच देवा राखणदाराक आमचेर जसो एकवट आसा आतां तसो एकवट तुमी दवरचो कितें आमचे कडेन देवा राखणदारा चुकला जाल्यार आमकां तुमी क्षमा करची पूण आमी जर सत्यान आसा हे बाबतींत जाल्यार देवा राखणदारा आमचो तुमी जय आमचे कडेन तुमी रावचे ना जाल्यार तुमी जे कितें आसा जे अधर्म आसा तुमचे असत्यांचे आमकां ते फटे करपाक सोदता ते देवा राखणदारा तुमी पळोवन घेवचे इतलें देवा तुमच्या चरणा कडेन आज आमी मागपाक येयल्ले आसा श्री लंगडेश्वर महाराज की जय चरणा कडेन येयल्ले आसा तेजें कारण म्हटल्यार आयज आमचे कोडाचे भाव आसा ह्या भावाली जी पळय जमीन आशिल्ली ती कसमशें गांवांतली जमीन आशिल्ली ती तांकां प्रत्येक व्यक्तीक त्या पद्दतीन दिल्ली आशिल्ली पूण पयरूच तेंच्यांनी एक प्लॅनाचेर स्टडी केल्ली आनी ते प्लॅन तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फत सगळ्यांक ओपन करून दाखयल्लो त्या पद्दतीन जेंची नांवां आशिल्ली ती त्या पद्दतीन ना तेंची म्हणून तेंच्यांनी देवा कडेन एक घराणें घातलेलें आसा की देवा आमची जी पळय पयलीं आमकां जाणटेल्यांनी जशी जागा दिल्ली ती जागा आमकां तशीच पयलींच्याच तशीच मेळोवन दिवची आनी ह्या जमनी खातीर आमचे वाड्यावयल्या लोकांची जर ते जमनीचे जे पळय वेव्हार करपी मनीस आसा ते जर खंय तरी फूट घालता जाल्यार ते मनीस बळी पडचे न्ही आनी जशे पयलीं एकवटान ते आशिल्ले त्याच पद्दतीन ते एकवटान रावचे आनी सगळ्याच्या सहकार्यान जशे IIT खातीर जशें तेंच्यांनी एकठांय येवन जशें कार्य केल्लें तशेंच हेका लागून तांणी सहभाग दिवचो आनी सगळ्यांक न्याय मेळपा सारके काही गोश्टी करच्यो अशें हांव तेंचे लागीं मागता देव बरें